सुरुवात करता ही आमची यात्रा कुसाची वाट. हे कुसाच्या वाटेन आमी मागता गिरीत भाशेन पयले सुवातेर आमी भक्तीपणान जेजूचे कोस नियाळून आमचे कोस आमच्या जिवितान तेचेर आमकां उर्स वाडले म्हूण आमी मागता. आनी दुसरे आमी मागता गिरीत भाशेन आमच्या भुरग्यांक बसत कन्नडे बसत आनी आमच्या फॅमिलीनी जायत्या कुटुंबांनी भुरग्यांचे देणेना तेचे बसत आनी सगळे तरेचे दुयेंसां पिडां आहा हे जेजूचे रोगपणान आमकां सगळ्यांक हाडून आमकां पवित्र म्हूण बापाची मागया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. स्वर्गीचे बापा, ही कुसाची वाट तुज्या पुता सांगाता आमी चलता. आमकां तुजो धीर आनी आदार दी म्हूण मागता. आमचेच वाटेन आमी चलता आसतना आमचेच यात्रा आमी चलता आसतना जायते वयर हालत जाता. लोक निराशेपण वयर हालत पूण सदांच तूं आमकां तुजो सन्ना दिता. जेजूचो आमचो बरो गवळी तूं आमकां राखताय, सांबाळताय आनी चलयताय. आमी ही कुसाची वाट चलून वयतना आमकांय नियाळ करून आमचे पातकी जिवीत सोडून कुरपीच्या जिविताक वेळ मारून आमकां कुरपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. पयले स्थान जेजूचेर मरणाचे फर्मोण मागतात. पोनीपाट आनी नमस्कार कोत्ता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्याचो भाग. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक. देवाचें उतर. देवा, हांव एक पातकी, म्हजी काकूट कोर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवलोलो जावन आपल्या घरा पोत्तलो. नियाल. जेजू मनीस सोयबांत पातकां विणे जल्मलो, पूण सुदैवानी ताका पातकी म्हूण लेखून ताचेर मरणाचें फर्मोण मारलें. आमची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या बापाची कुशी करूंक आनी आमकां सोडवून फावो करूंक जेजू राजी जालो. आमी सगळीं पातकी तोर दिसा ताळणेक बोली पडून आमी पातकाची गुलामां जाता. थोड्यांक पातकां सदांचीच कशी जाल्यान. आमच्या पातकां वरवीं आमी देवाच्या मोगा आनी कुरपेत जावन पयस पयस वेता. आमच्या पातकां उदेशी जेजू मेलूंक घेतल्यांक जैताची भागीदारां जावंक आमकां संदी फावो जायना. आमी पातकी कोरी, पूण देवा मुखार आमी पातकी म्हूण वळखून घेता आनी आमच्या पातकाची दूख धरून बोगसणे मागता. तेन्नाच आमकां कुरपा फावो जाता आनी देवाच्या मोगान आमी भरता. मागणें. सोम्या जेजू, आमी पातकां पडटा तेन्ना आमची चूक ओळखून घेवन ती नितायेर घालून तूं आमकां तुजी कुरपा फावो कर. काकूट आमची को सोम्या. बापा म्हज्या मोगाला, बापा म्हज्या मोगाला, बापा म्हज्या मोगाला, बापा म्हज्या मोगाला. म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडटा. तुका मानता तितलें कर म्हूण मागता. कितें करची तुजो उपकार मानता. सगल्याक तोयार सगलेंच मोगान घेता. बापा म्हज्या मोगाला, बापा
जाऊ तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता मागण्यात ठेवतात आणि तुमच्या भावा बहिणांनो राज्य उतर आमची रिणां असलेल्या सगळ्यांक आमी बक्षिता नियाल आमकां पातक्यांतली सोडवंक जेजू आमच्या पातकांचो कुरीस आपल्या खांदार घेता आनी आमच्या मोगा पासो दूख खोश सोसूंक कालवाराची वाट दवरता. आमी नुयस देवा आड पूण आमच्या भाव भयण्या आड पातो कातारता. आमच्या वायट कोन्यांतल्यान आमी आमच्या भाव भयणी सोवे आसलेलो सोंबोन तुटयता. पातका वरवीं आमच्या भाव भयणी सोवे आसलेले बरेपण आमी नाकारता. आमच्या भाव भयणी सोवे जेजूचे रूप पळोवंक आमी चुकता. पातकाचो कालोक आमचे ताव स्वताचो उजवाड धापून दवरता. जेजू जावन आसा उजवाड पूण पातोक हो उजवाड पयसयता. आमी चुकता तेन्ना आमचे पातोक दवरून आमच्या भाव भयणी मदें संधान करून बोगसणे दिवप आनी बोगसणे घेवप गरजेचें. मागणें क्रिस्ता जेजू बोगसणेची आनी मोगाची क्रिस्तांवां आमकां कर. आमच्या भाव भयणी सोबे काकलुटसार जावंक मोगाच्या संबंदान जिवंक आमकां तुजी कृपा दी. खाकूत आमची कर सोम्या. खाकूत आमची कर. तुझी पवित्र सूर्यावरी फांगता तोरी हांवें तुका ओकमान केलोय देवा बोगून स्वाका सायबा तुझी उत्तम तोराय मोड सुंचली तोरी हांवें तुका ओकमान केलोय देवा बोगून म्हाका सायबा. तिसरें स्थान जेजू पयले पावट दोनीर पडटा. पोन्नेपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागणेचो बार म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. देवाचें उतर आमची पातकां आमी ओलकून घेतली जाल्यार देव आमची पातकां बोगशिता आनी सगळे खोटेपणांतली आमकां नितळ करता. कसलोच गुन्यांव नासतना बापाचो खालती चाकर कसो जेजू क्रुसाचो बार आपणाचेर घेता. आमच्या पातकाच्या बारान जेजूची कूड अस्कोत जावन जेजूचे दोनीर पडटा. जेजू उदेशी आमच्या पातकाची बोगसणे घेवंक पवित्र सोबेन आमकां संधान संस्कार घडोवन दवरलो आसा. आमकां बोगसणे फावो जातले जाल्यार आमी फकत आमच्या मनांतूच दूख धरूंक न्हय बोगोर कायेन आमचे गुन्यांव उचारून पाद्रीक सांगूंक गरजेचें. जेजू रुपान पाद्री आमचे पातकां आयकता आनी बोगसणे दिता. देवाची काकलूत आनी ताचो मोग आमी बोगसूंक पावता. थोडे पावटी पाद्रींक भिवन
कुमसार जावंक आमी फाटीं सरता. कुमसाराच्या संस्कारांत पाद्रीक सांगता तें तूं जेजूक सांगता आनी ते तुजे आनी पाद्री भितरूच उरता. भियेन आसतना देवाची कृपा अनुभवूंक आमी सोदूंक संस्कार वांटो घेवंक गरज. मागणे सोम्या जेजू सोंदान संस्काराक फावो तो मान दिवंक आमच्या पातकाचे बोगसणे आनी देवाचो मोग आमी अणभवूंक आमकां तुजे कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. चवथे स्थान जेजू आपले आवयक भेटता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्याचो बाब मनान चिंतून देवाचे उतर तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर कामचारी दोळे घालीत ताणें आपल्या काळजान तिचे कळे पोदवार केले. नियाळ जेजूच्या कोश्टाक मारिया आपले बागेलीपण दाखयता. आपल्या पुताचें दूख ओगेपणीन आपल्या काळजान भोगता. बापाची खुशी आपल्या जिवितांत स्विकारता. मनशाचें बायलें रूप पारखूंक सोंपें पूण मन वळखूंक घेवंक भोव कठीण. आमी बायल्यान भागीवंत म्हूण दाखयता पूण आमच्या मनान जायतें वायट घोळटा. आमच्या उतरांनी आनी आमच्या कोन्यांनी घोडी आमी दुसऱ्यांक दाखोवना पूण मनांत आमी दुसऱ्याचें जायतें वायट चिंतता. पोजडी चिंतना दुसऱ्यांक वायट करपाच्यो येवजण्यो आमच्या मनांत आमी हाडटा. कसलोय वावर करूंक आमी फुडें सरता खरी पूण आमच्या मनान फाटल्यान कसली तरी मांडणी वो फायदो आसता. मनान कितें वायट चिंतप वो कसली वायट मांडणी हाडप आनी आमच्या मनान दुसऱ्याचे दुबाव धरप जावन आसा एक पातक. मागणे क्रिस्ता जेजू बरी चिंतना आमच्या मनान गळोवन आमचें मन नितळ सांबाळूंक बरी मनाची मनशां आमकां कर. काकूत आमची कर सोम्या. काकलूत आमची कर. Tuzo primit mo sasnag zolto uzo Dori haventuka Okman keloy deva
5वें स्थान सिराचो सिमाव खुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्याचो भाग आनी तोंडां उच्चारून जेजू कसलेच पातक करूंक ना. ताच्या तोंडांत कसलीच लोबाडी मेलूंक ना. नियाल जेजूचो खुर्साचो भार ल्हव करूंक सिरावाचो सिमाव जेजूच्या खुर्साक कांत मारता. थोडे कोश्ट आपल्या भुजांचेर घेता. आपल्या आदारा वरवीं जेजूचे कोश्ट उणे करूंक वावुरता. आमच्या उतरांनी आमी जायतीं पातकां आदारता. दुसऱ्यांक आमी वायट उतरांनी पाचारता. दुसऱ्यांचें नांव उबयता. दुसऱ्यांच्यो चाडयो करून तांचे होक आमी दोमायता. उतरांनी आमी दुसऱ्यांक कातोरता. जायते पावटी दुसऱ्यांची चूक नासतना लेगीत आमच्या उतरांनी आमी तांकां खिलायता. आमच्या नाका जाल्ल्यो खबरां वरवीं आमी दुसऱ्यांक सोकलां उडयता. आमच्या बावतिजमा थावन जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमी भागीदारां जाल्या. पूण आमच्या उतरांतल्यान देवाचें राज आनी शुभ वर्तमान परगटूंक आमी फाटीं उरल्या. थोडे पावटी दुसऱ्यांक बुजोवणेचे आनी तोखणायेचे उतरां दिवचे सुवातेर आमी आमकां कित्याक पडला म्हूण चिंतून उगीच रावल्या. सोम्या जेजू आमच्या उतरांतल्यान क्रिस्ती बरेपण शिपणावूंक तुज्याच राजाची दायजी जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकूत आमची कोर सोम्या. सोवें स्थान वेरोनिका सोवें स्थान सोवें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. पोन्नेपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्याचो भाग वायट आदारून पातक करतात आनी वायट मार्गार चलतात ती आपणाकूच लुकसाण करतात. नियाळ लोक जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मार म्हूण बोवाळ करून वायट कोणी आदारतात. पूण वेरोनिका जेजू सवें चुरचरता आनी भियेनासतना जेजू सवें बरी कोणी आदारता.
आमी आमच्या जिवितांत जायते फावटी वायट आदारून वायटाची भागीदारां जाता. आमकांच आनी दुसऱ्याक वाट कोरप म्हणल्यार सैतानाच्या कोन्याक होकार दिवप. आमच्या पातका वरवीं आमी न्हयच देवाक आनी पेल्याक फटयता. बोगड आमकांच आमी फटिंगपणाची गुलामां करता. वायट आदारून देवाची कृपा आमच्या जिवितांत वावता ती आमी आदावून दवरता. जितले फावटी आमी वायट आदारता तितले फावटी आमी आमची चूक वळखून जेजूच्या पांया सरशीं येवन बसूंक चड गरजेचें. आमी वायटाक बली पडटा तितले फावटी आमी आमचें जिवीत नवसोडटा. वायट आदारून देवाचो उलो नाकारून आमच्याच ओत्मीक जिविताचे प्रश्न करूंक आमी चुकता. मागणी क्रिस्ता जेजू आमच्या जिवितांत येतल्या तारणांचेर झुजूंक आनी वायटाचेर जैतिवंत व्हरूंक आमकां तुजे कृपेन व्हर. काकूट आमची कर सोम्या. जेजू दुसरे फावट दोनीर पडटा. पुनिपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्याचो भाग आमी बरें सोडून देवाचेर उतर म्हणटोच जी कोण कितें सारकें तें जाणून आनी तोरी ती करिनात तांकां गुन्यांव आसा. नियाल जेजून आपल्या मुनियरपणान जायते बरें केलें आनी बरेंपण दुसऱ्यांक शिपरायलें. तरी आसतना भांगाराचो मुकुट घालचे सुवातेर लोकांनी खुर्साचो भार ताचेर चेपलो आनी हेच भारान जेजू दोनीर शेवटता. आमकां क्रिस्तांवांक बरेंपण शिपरावंक आपोवणें आसा. जायते फावटी बरेपणाची कोणी आदारूंक आमकां संदी मेळटा पूण आमी आमचें पावल फाटीं मारता. जावं दुसऱ्यांक आदार दिवंक, दुसऱ्याच्या गरजांक पावूंक, भुकेल्ल्यांक जेवूंक दिवंक, तानेल्ल्यांक पिवूंक दिवंक, बिंगल्यांक न्हेसूंक दिवंक, परदेशांक विराट दिवंक, पिडेवंताची खबर घेवंक आनी तांकां आदार दिवंक, बोणकुणीत आसलेल्यांक भेट दिवंक, मेल्लेल्यांक मातयेक लावंक, बुजवणेचें उतर आनी सांगात दिवंक, पेल्याक बरी बूद दिवंक, नेणारांक शिकोवंक, चुकलेल्यांक नितायेर हाडूंक, अपमान करतल्यांक बोगसूंक, पेल्याची अस्कताय सोंसूंक, जिवें आनी मेल्ल्या खातीर मागणें करूंक, इगोर्जेच्या वावरांत हात बोट घालूंक, देवाच्या उतराक गोवाय जावंक, समाजाचे बरेपणा पासत वावरूंक, वायटाचेर निशेध मारूंक, गोडटा ते भाशेन गरजेवंतांक आनी इगोर्जेच्या वावराक दुडवाचो आदार दिवंक आनी आदी. दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत वावरूंक आमी फाटीं रावता तेन्ना आमकां व्हड पातक जाता. मागणें
सोम्या जेजू तुजेच बरेपण अणभवून आमच्या जिवितांतल्यान ते दुसऱ्यांक शिपडायतली मनशां आमकां कोर. तकलीफ आमची कोर सोम्या. जेजू बुजोवन दिता. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्या सोबत हांवें जायतीं पथकां केल्यां. देवाचें तुमी प्रमाणीक म्हूण धरतात तांकां न्हय, पूण पातकी म्हूण लेखतात तांकां आपूण घाव आयला. नियाळ जेजू जोड कुरीस घेवन कालवाराची वाट चलतना थोडो लोक ताची फकाणां करता जाल्यार जेरुसलेमाच्यो अस्त्यो ताचे सवय सुरसुरतात. असल्या वेळार बुजवण घेवचे सुवातेर जेजू तांकां बुजवण दिता आनी तांकां समाधानान भरता. आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमी दिसाच्या दिसा त्याच पथकाची गुलाम जावची येता. संदान संस्कार घेवन लेगीत आमी तेच रेबडान परतून उडी मारता. आमची पथकां सोबार, पूण दर दिसा आमी आमची पथकां उणी करूंक वावरूंक गरज. थोडीं जाणां वर्साची वर्सां संदान संस्कारांत वांटो घेनासतना जियेतात. आमी पथकांत पडटा तितलेय फावटी संदान संस्कारांत वांटो घेवन प्राचीत करूंक गरजेचें. जितली आमची पथकां वाडटात तितली देवाची कृपा आमचे सवय उणी जायत वता. मागणी क्रिस्ता जेजू आमची पथकी जिवीत न्हवसरून तुका मानता तसलें जियोंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. Santos deva polonco, Jesu, hawkaklut mata, mitoloy, muy pakieta, sol mocha, patang tangtata, ay chanting, so नवे स्थान जेजू तिसरे फावट दोरनीर पडटा. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्यांचो भाग. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. देवाचें उतर. आमकां पातक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी सोत आमचे सवे ना. नियाळ
जेजूची ओसोक्त जाल्ली कूड खुर्साच्या बारान जमनीर आपटता, पूण जेजू जमनीरूच पडून रावना, कित्याक ताची येवजण जावन आसली खुर्साचें मरण आनी आमची सोडवण. जेजू उठ्ठा आनी परत कालवाराची वाट धरता. आमचे अपराध, आमच्यो चुकी साबार. हांव पातकी मागण्यांत ही वोळ उद्गारतना आमी आमच्यो ल्हान तश्यो व्हड चुकी मानून घेता. आमच्यो ल्हान चुकी मिसा भेटेंत वांटो घेवन प्राचिताचे रितीन दूख दळल्यार बोगसतात, पूण आमचे व्हड चुकीचें बोगसणें फकत सदानाच्या संस्कारा वरवीं चुकीचे वरवीं मेळटा. आमच्यो व्हड चुकी म्हणल्यार दुसऱ्यांक जिवेशी मारप, गोरपाट आदरप, भावार्था आड उलोवप आनी आदी. जेन्ना आमच्यो चुकी आमी मानून घेता तेन्ना देवाचे कृपेचेर दार आमकां उक्तें जाता. देवाची दयालाय आनी मोग आमी अणभवूंक पावता. मागणे, सोम्या जेजू, केदी व्हडलीं पातकां आमी जावन काल्तिकायेन आमची पातकां मानून घेवंक, सदानाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. Olemoso Deus odvandar, nota calvar por votar, noche khatir tu volvolo, aventa katlilailo, ye Jesus. How conclude mata di coloi mun patieta sol moja pat con cantarta ai canti so santa ye Jesus. How conclude mata di coloi mun patieta sol moja pat con cantarta ai canti so santa. दावे स्नान जेजू विंगलो करतात. पोनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं वेचलेलो सगळो संवसार. मागण्याचो भाग. हे पासत भागयेवन सदांच आंकवार बरेक. देवाचें उतर. जी कोण खोटे रस्त्यार चलताल्या पातक्यांक परतून हाडटात ती तांकां मरणांतली वाटायतली आनी आपणाकूच खूब पातकांचे बोगसणें जोडटली. नियाल, आमकां पातकांतली सोडूंक जेजू विंगलेपण भोगूंक लेगीत फाटीं सरोना. आमकां नितोल आनी निर्मोल सांबाळूंक जेजू आपले लागीं आसले नासले सगळें दिता. आंकवार माये पातकां विणे जल्मली आनी बागेवन जिवीत जियेली आनी पवित्रित्वेन तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. आमची सोर्गीची आवय कशी तिका आमी मान दिवंक आनी तिचे उद्देशी जेजू दाखयता ती वाट चलूंक फावो. तेन्ना थोडे पावटी तिच्या पावलांनी चलूंक आमी विसरता. थोडीं जाणां तिका मान लेगीत दिनात. आमच्या कुटुंबांत क्रिस्ती जिवीत जिवंक तेसाचे मागणे भोव म्हत्वाचें. जायते पावटी तेसाचे मागणे आमकां सदांचेंच कशें जालां. थोडे पावटी मागण्याक वेळ दिवंक आमी विसरता. मारयेचे विनवणीन मागूंक लेगून
आमी थोडे पावटी चुकता. मागणे क्रिस्ता जेजू तुजी आवयच्या आसऱ्या खाल आमी चलूंक आनी ते सच्च मागण्याक फावो तो वेळ दिवंक तूं आमकां शिकय. काकूट आमची कोर सोम्या Duke Savoy, Duca Puri, Putum Kota Lotia Veli, Ubi Asli Kursa Muli, Asar Susar Tisotali. Duki kotin tirotali torsa dinti aspasali. इकरावें स्थान जेजू खुर्सार खिलायतात. बोनी पाठ आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्यांचो भाग सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक. देवाचें आतर खरेंच आमचे भाशेन सगळ्या जिन्सांच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. नियाळ कालवाराची वाट सोंपता पूण जेजूचे कोर्स सोंपना. जेजू बापाचे खुशे प्रमाणे आपलीच कूड तुजे आनी म्हजे पासत खुर्सार केलांक दिता. कोश्ट वळवळे ओगेपणान सोंसता. पवित्र सोबेन जायतीं जाणां बरें जिवीत जिवन देवदूत आनी भक्त जावन पावलीं. आयज जेजू सांगता सर्गीची महिमा ती अणभवतात. संवसारान जियेतना तांकांय ताळण्यो आयल्यो पूण ताळण्यांचेर झुजून कृपेचें जिवीत तीं जियेलीं. प्राचीन आनी मागणें करून सर्गीचो मुकुट ताणें जोडलो. भक्तांच्या एकचारांत वांटो घेवंक आमी आमचीं पावलां तांच्या पावलांनी मारूंक गरज. आमचे संवसारी जिविताचें पयन आमकां सर्गीचे मोहिमेक पावयतले जाल्यार पातकाक पाट वळोवन संवसारी कुशळकायेची आशा विसरून देवाचे खुशी प्रमाणे जियोंक गरजेचें. ह्या संवसारान जियेतना भाग्यवान जावचे दिशेन आमी आमचीं पावलां मारूंक आमी वावरूंक जाय. मागणें सोम्या जेजू भाग्यवानपणाचो मार्ग आमी चलोंक आनी दुसऱ्यांकूय ह्या मार्गार हाडूंक वावरूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकूट आमची कोर सोम्या. Ekleas putaci avuiti, Ustrea pitur tisu pagi, Duki kontin fapsuloli, Vila punani sotapun, Kulvolunai poletali, Atla shristu tajuluki. बारावें स्थान जेजू कुर्सार मरता. पोनीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्याचो भाग आनी तुमकां भाव भयणीनो देवाचें उतर ह्या आमच्या पातकी सोयंबाचो
बोस करचे खातीर आनी पातकांच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे पासत आमच्या आदल्या पोन्न्या सैमाक कुर्साक मारला हें आमी बरें जाणो घेवंक जाय. नियाळ निरपराधी आसुनूय जेजू कुर्साचें मरण भोगता. आपलेच रक्ता वरवीं आमचे पातकी सैम धुवन काडटा. आपलो जीव बापाच्या हातान घालून आमकां नवें जिवीत दिता. मनशाक पातकांतलो भायर सरूंक दुसऱ्यांच्या मागण्यांची गरज पडटा आनी ह्या मागण्यांच्या भागांत आमी आमच्या भावा भयणीक अशेंच करूंक उलो मारता. आमी जण एकल्यान आमच्या भावा भयणीक पातकी जिवितांतली भायर सरूंक आदार दिवंक गरजेचें. आयज आमी आमच्या पातका वरवीं जेजूकूय परत परत दुखयता. आमच्याच भाव भयणीक आमी दुखयता. ह्या संवसारांत जियेतना कोरी क्रिस्तांवां कशीं एकामेकाच्या आदार सहकारान आमी जिवंक जाय. आयज संवसारी पदवे वरवीं मनशाक दुसऱ्या मनशाची गरज नाशी दिसता. आपूण आपल्याक आनी देव समेजता असलें धोरण घेवन आमी जियेता. मागणें क्रिस्ता जेजू क्रिस्ती समुदाय कसो आमी जिवंक आनी तुमचेच जैतांत आमी वांटो घेवंक पावंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कर सोम्या. जेसू माझ्या तुझे हातात येता बोक्सोन माझी ही सगळी पदका जेजू क्रिस्ताक वता पुलिबाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मागण्याचो भाग आनी तुमकां भाव भयणांनो देवाचें उतर ह्या आमच्या पातकी सोयबाचो दुस्मो करच्या खातीर आनी पातक्याच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळच्या पासत आमचे आदले पोरणे सगळ्या कुर्सार मारला हे आमी दुस्मो सोजवून घेवंक जाय. नियाळ निरपणपण जावन जेजू कुर्साचेर मरण भोगता. आपल्या रक्ता वरवीं आमची पातकां सोयबन दूख करता. आपलें जिवीत बापाच्या हातार घालूंक आमकां नवें जिवीत दिता. मनशाक पातकांतलो भायर सरूंक दुसऱ्याच्या मागण्याची गरज पडटा आनी ह्या मागण्याचे भागान आमी आमच्या भावा भयणीक अशें करून उलो मारता. आमी जण एकल्याक आमच्या भावा भयणीक पातकी जिवितांत भायर सरूंक आदार दिवंक गरजेचें. आयज आमी आमच्या पातका वरवीं जेजू परगट परतून दुता. आमच्या भाव भयणांक
आमी धुता ह्या संवसारान जियेतना बरे क्रिस्तांव कशी एकामेकाचो आदार सोबान आनी जिवंक जाय. आयज संवसारी बदली वरवीं मनशाक दुसऱ्याक मनशाची गरज नाशी दिसता, पूण आपल्या आनी देव समेस्ता असले धर्म घेवन आमी जियेता. मागणे जेजू क्रिस्ती समुदाय जसो आमी जिवंक आनी तुजे संस्थेन आमी वांटो घेवंक पावूंक आमकां तुजो आदार दी. काकूत आमची कोर सोम्या. तुझे मन मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटाक गुणाचे ओकोतिता सगळे तुझे मन मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटाक गुणाचे ओकोतिता देवाचे उपकार आठोई आत्म्या मोच्या चौदावे स्थान जेजू फोंडान निकिपितात पोलिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता मागण्याचो बाप विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. देवाचें उतर प्रमाणीकपण मनशाक गुलाम कसो विकलोलो तेन्ना जानवायेन ताका सोदूंक ना, पूण ताका पातकांतलो नियाल आपल्या कोश्टा मोन्ना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं जेजून आपल्याक दिलोलो कार्य शांती पावयलो. आपल्या कोश्टा त्रासांतल्यान आमचे कोश्ट त्रास ताणें ल्हव केले आनी आपल्या बापाचे मोहिमेन वांटो घेवंक आमकां संदी फावो केलो. हांव पातकी ह्या मागण्यांच्या निमाण्या वळींनी आमकां पातकांतली निवाळ म्हूण मारीर देवदूता संत भक्त आनी आमच्या भाव भयणीक आमचे पासत देवा लागीं विनोती करात म्हूण आमी प्रार्थाव. आमकां जशी मागण्याची गरज तेच परी दुसऱ्या आमच्या भाव भयणीकूय मागण्याची गरज आसा म्हूण चिंतून आमी उर्बेन आनी भावात ताचे पासत मागूंक जाय. जितले फावटी आमी दुसऱ्या पासत मागता तितले फावटी देव आमकां आपले कुडपेन भरता. एक भाग्यवंत जिवीत जिवंक आमकां एकामेकाच्या सांगाताची आनी मागण्याची चड गरज. ताळण्यो पयसावूं मागणे जावन आसा एक व्हडांतलें व्हड हातयार. मागणे क्रिस्ता जेजू मागण्यांतल्यान पातक्याचे सोयत व्हरूंक आनी आमी बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर.
जवळच्या मानाने करूया. बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्रात्म्याच्या नावात. स्वर्गीचे बाबा, ही कृष्णाची वाट आम्ही चालल्या, तुझ्या सांगाता आम्ही अनुभवल्या आणि वाटेन आमकां जायती सोजमणी मेवल्या. तुवें आमच्या मोगापासून कितल्या सोंसली जेजू. आमच्या मोगापासून कुरीच गेल्लोय, पडलोय, लॉस तुका भोगली, घाये तुका जाले, मार तुका घातलो, काळजीकाय तुका केली. आमच्याच मोगापासून जस्ट बिकॉज यू लव फॉर अस, यू टॉलरेटेड एवरीथिंग. आणि एक उस्ताच्या वाटेन मोगलाची येसू आम्ही भाग घेतला तेन्ना तुवें आमकां जायते जाणवाय दिले. आमच्या जिवितान कितें उणें आसलें तें तुवें पुरो केलें. आमी मागता मोगलाची येसू, हे वाटेन आमी चल्ले आसतना आमची पातकांचो भार उणो कर, कुरपेचो भार ओदीक ओदीक कर. पयसुली लागसुली ही भुरगीं तुजी येयल्या आणि हे भाग घेवन हे वाटेन आनी मिसाचे भेटेन जेजू तेंचेर आशिर्वाद कर. राख सांबाळ. आयज केरीत पासून आमी मागता आमच्या भुरग्यां बसत, तरणाट्या बसत आनी ज्या कुटुंबांनी भुरग्याचे देणे अजुनूय मेळोंक ना तेंचे बसत आनी आमी तुका दिनवासा जेजू ह्या कुस्ताच्या मुनान रावन तुवें आमकां सगल्यांक तेंकोवणी दिली आनी सगळे आमचे गरजो तुवें जालेले भाव पिडेन जालेले भाव भयणां तुवें बरें केलें म्हूण आदी फुडें तुका दिनवासता. आनी आमी तुका जेजू हो वेळ मागण्यान सारून तुजे सगळे तुजे तेजी सरशी आमी एकठांय केल्या. सगल्यांक तूं आमकां तुज्या पवित्र ज्ञान भर म्हूण मागता. बाब साहेबाचे इंजन घेवन आमच्यो सगळ्यो खासगी मागणी हे विधी मुखार धरून आमकां भाग्यांत कर म्हूण बापालाची मागया. सगळीं बरोबर मागया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र, तुजें राज्य आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचे चुकल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडत दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सैबी माई, जेजूचे माई, तुका जेजू मेवलो वाटेर एकुस्ताची. आमच्या दुखांनी, आमच्या निराशेपणान, आमच्या संकश्टांनी कश्टांनी तूं आमकांय भेट कर म्हूण आमी मागता. नमान मरी गुरपे मरले तुरेस्को तुलांचा अस्त्र्या मदी तूं सदो आनी सदो तुजो आपूत जेजू. मागीर माई देवाचे माई, आमकां खातीर कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं आनी स्वर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून. पवित्र बाबा तुमी थोडी तकलें आसतली न्हू, मातशें रेस्ट घेवंक जाय तुमकां. विस्तार येवकरेत करया न्हू, मागीर वचपाक.
पळय कितें जाता तुझं नाव किती बाबा? जोझफ फेर्नांडीस We are from Sholen. खुंयसर शिवले आणि ते खाला शिक्षणाचा खास हय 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 थँक्यू येस येस